हाय, हांव मार्कुस टिकुना गांवान कोल्ली मिलियास गोवा गोंयच्या सायबाचो शेजारी. तुमच्या मुखार सादर करता म्हजी 5वी कविता. कविताचें नांव माय. ओस्तोरी भुरग्याक जल्मान हाडटा तेन्नाच तिका माय म्हूण पाचारता. शंबरांतली एक ओस्तोरेक हें बाग नासता तेन्ना तिका सोमाच खिणटा तेन्ना ती जायतें सोंसता. जेजूक पासून गरज पडली मायची, माय सगल्यांक गरजेची. पाय जावन आसा तिच्या आदाराची बोडी, पूण तो ना पासून जाल्यार ती भुरग्यांक वाडयतली. मस्ती केल्यार मारतली बडयतली, पूण रोकडीच तुका वेंगयतली. जेवणाक भुरग्याक उशीर जायत, जेवनासतना तुका रावतली. जेवण घरान ना जायत आसा तें तुका वाडून आपूण उपाशी रावतली. दुयेंत पडत तर भुरगो तिजो रातची रात भोंवतली. कसल्याय उतरुस्ताक फुडो करूंक तयार आसतली. देखून माय ती माय, तिका सोर जावचें ना कसलीच वस्त दुसरी. देखून माय ती माय, तिका सोर जावची ना कसलीच वस्त दुसरी. तिच्या काळजाक सोर जावची ना उदकाची जोर. नदी सुकोत पूण सुकची ना मायच्या मोगाची जोर. 9 म्हयने कुसव्यान सांबाळतना कितले सोंसता जायत आपल्या जिवाक खोस. तेच खोस तिका उगडास हाडटा जिवीतभर. माय ती माय, मेवची ना तिच्या वसली दुसरी वस्त. माय ती माय, मेवची ना तिच्या वसली दुसरी वस्त. माय दिता भुरग्याक बरी देख, ती जाणटी जातच तिका मोगान लेख. मायक नाका तुजी गिरेस्त काय, पूण माय म्हटलेलें उतर तुज्या तोंडांतलें तिका आयकोंक जाय. जिवी आसतना तिजो वालोर गमना, मोडटोच फुलां मावून फायदो ना. जिवी आसतना तिच्या सुखाक मात्ता थालें, मोडटोच फोंडार घालता मालबराचें धांकणें. कित्याक उपकारता करून हें सगलें, माय ती माय, मेवचें ना सूख मायच्या मोगा वसलें. माय ती माय, मेवचें ना सूख मायच्या मोगा वसलें. जोरी तर जोडिना पाण दुडू, बायल तुजेर मारतेली झाडू. जोरी तर तूं जोडिना पाण दुडू, बायल तुजेर मारतेली झाडू. सगल्यांक तूं लागतलो कोडू, पूण माय ती माय पोसतेली तुका हाडून बिकेचो दुडू. पूण माय ती माय पोसतेली तुका हाडून बिकेचो दुडू. देव बरें करूं.